बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमेन. सर्व कार्मेल प्रेरण दिसपडटा नियाळ्याच्या आयकोप्यानो तुमकां सुमेस्तांक बरो दीस मागता आनी देवाची बिसलेली आशिर्वादां सदांच तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आसूं दी म्हूण आशेता. आज सद्या काळाचो नवो हप्तो शुक्रार जुनाची 5 तारीख. आज आखी पवित्र सभा सान बोनिफास धर्माध्यक्ष आनी रक्त साक्षी हाचे स्मरण करता. तशेंच जागतीक रितीन आज विश्व परिसराचो दिवस आमी आचरसून आसा. हाचे शुभ वर्तमान आतां भक्तीपणी ह्या वेळा आमी आयकुया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. परत्यान जेजू देवळान शिकोवन आसतना तो अशें सवाल घाली लागलो, क्रिस्त दाविदाचो पूत म्हणून शास्त्री म्हणटात तें कशें? दाविदानच पवित्रत्म्याच्या प्रेरणा काल म्हळां, अशें म्हळें सर्वेस्परान म्हज्या सुमयाक, बोस तूं म्हज्या उजव्याक, पाडाव करून तुज्या वैरीक तुज्या पांयां तळा हांवें घालीसर. अशें दाविदच ताका सोमी म्हणून उलो करता जाल्यार तो ताचो पूत जावचो कसो? देवाचें उतर हें, वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो भयणीनो, फाटल्या दिसांनी आमी पळोवन आसा शास्त्री फारिजेव आनी सादुसेफ जेजूक कशें सांपडावन घालचें, कशें ताच्याच उतरांनी ताका शिरकावन घालचें म्हणल्यार चिंत्र्यो करनासले. कित्याक जायतो लोक ताचो पाटलाव करनासा, अधिकारी ताका पाठिंबो दिवन आसात आनी हें सगळें पळयतना तांचे भितर बें उपसातालें. आनी जायतीं सवालां लोकांनी जेजू मुखार हाडलीं आनी ह्या सगळ्या सवालांनी आमी पळयता ताका सांपडावन घालची एक नवी नवी रीत थंयसर दिसून येतली. आनी अशें लोकांनी पाटलाव करचें उणें करी जंय म्हणलो उद्देश ताच्या फाटल्यान आमकां सारको दिसून येतालो. पूण आयच्या वाचपांत भावांनो आनी भयणीनो, आज टर्निंग द टेबल म्हणटात. लॉर्ड टर्न्स द टेबल्स ऑन हिज अटॅकर्स. कोण ताका अटॅक करनासा, तांकांच आज पाटी सवाल घालून आसा जेजू. आनी हें सवाल जावन आसा क्वेश्चन ऑफ आयडेंटिटी. जावं पुरो जायत्या वर्सां आदीं जेजून त्या लोकांक विचारलें, तर हे सवाल आमकांय आज दसून आसा बाबा आनी भयणी. आसूं नियाळ करता आसतना आमच्या काळजांत तें रोंबोवन दी. द क्वेश्चन ऑफ आयडेंटिटी म्हळ्यार कितें? क्रिस्त, सोमी, सोडवणदार, मेसिया हो कोण? म्हाका आनी तुका हो कोण? आमी कशें हाका वळखता, कशें हाचेर आमी संपूर्ण भावार्थान जियेता या ना म्हणलें नियाळ करूंक हो थोडो वेळ आमकांच आमी सोमयाक समर्पण दिवया. तर पयल्यान पयलें फाटल्या दिसांनी आमी पळोवंक गेल्या तर थंयसर सवालां विचारन जायते जण ताचे लागीं येतात आनी तांचे हर एका सवालाक बरी जाप जेजू दिता. पवित्र पुस्तकांतलो उपयोग करूनच तांकां समजोवचें बरें जेजू जाप दिता. पयलें पळोवचें तर तिरवोबांचे विशांत मार्काच्या शुभ वर्तमानांत अध्याय 12 वाक्य 13 आमी पळयता तिरवोबांचे विशांत तूं कितें म्हणटाय. दुसऱ्यान आमी पळयता पुनर्जीवनपणा विशांत थंयसर उपरांत सवाल आयलें, ताकाय जेजू बऱ्या तरेन जाप दिता. तिसऱ्यान आमी पळयता वर्थोपदेश खंयचो, सर उपदेशा भितरलो पयलो खंयचो, असले सवाल ताका येता आसतना जेजू बऱ्यान जाप दिता. पूण ह्याच अध्यायाच्या अखेरेक वाक्य 34 30 आनी 4 आमी पळयतना थंयसर आमी आयकता उपरांत कोणेंच ताका खंयचेय सवाल करूंक धैर्य घेवंक ना. कित्याक हर एक सवालाक जाय पुरती बरी जाप जेजून दिल्ली आनी तांकां कसलेंच शिरकावन घालचें तसलें या सांपडावन घालचें तसलें कांयच मेळोंक ना. पूण हांगासर जेजू आमी पळयता जेजू दाविदाच्या पुता विशांत ताका सवाल करता. अ क्वेश्चन ऑफ आयडेंटिटी. हांव हो नियाळ कालच्या वाचपाच्या म्हणजे वर्थोपदेश खास वांजेल अध्याय 12 28 उपरांत त्या वांजेलाच्या वाचपाच्या अकरेच्या वाक्यातान प्रारंभ करूं आशेता. थंयसर अकरेक आमी पळयता जेजू म्हणटा, देवाच्या राजातावन तूं चड पयस न्हय. त्या वेळार हांव चिंता सादुसेफ आनी फारिजेव आनी शास्त्री आपणाक सगळें कळीत आसा म्हूण चिंतून आसले. तें कांय चिंतूंक पडलें कोन्ना. जेजून सांगलें सगळें सारकें. पूण राव एक मिनीट. जेजून देवाचो संपूर्ण रितीन मोग करी जंय म्हळें सगळ्या सक्तेन, सगळ्या बळान, सगळ्या मोनान,
सगळ्या तुझ्या अथम्यान मोग करीचंय म्हळे आणि तूं जो स्वताचो करताय तशें पेल्याचो मोग करीचंय म्हळे सगळें सारकें. पूण अकरेक ताणें सांगलें देवाच्या राजांत तावन तूं चड पयस नाही. हे दोनूय उपादेश पाळल्या उपरांत, सगळ्यांचो मोग केल्या उपरांत, देवाचोय मोग केल्या उपरांत, सगळे उपादेश बऱ्यान पाळल्या उपरांत देवाच्या राजांत तावन चड पयस नाही म्हणटा म्हळ्यार थोडे पयस आसा न्ही. तें कशें जावचें? आनी कितें हांवें करीत म्हाका हांवें साल्वासांव जोडून घेवचे खातीर? हे सवाल नियाळ करूंक प्रयत्न करया बाबा आनी भयणी. आज जेजू म्हणटा क्रिस्त दाविदाचो पूत म्हूण हे शास्त्री म्हणटात न्ही तें कशें? कित्याक दाविदान म्हळां पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाखाल अशें म्हणलें सर्वेस्परान म्हज्या सोम्याक बोस तूं म्हज्या उजव्याक पाडाव कर तुज्या वैरीक तुज्या पांयां तळा हांवें घालीसर. अशें दाविदच ताका सोमी म्हणून उलो करता जाल्यार तो ताचो पूत कसो जावचो? दाविदान पुता म्हणा आसलें, सोमी म्हण कित्याक म्हणटा? भवन आनी भयणीनो, जुदेव पातयेल्ले की हो मेसिया या माकलो या क्रिस्त म्हणलो एक मनशा रूप दाविदाच्या कुळयेंतावन येवचो. आनी हो क्रिस्त आम्हा हर एकल्यांक कश्ट नासल्या परजेक मिलिटरी लिडर कशें आसा तशें आमकां हो मनीस आमकां इस्रायलितांक कश्टतल्यांतावन सुटका लाभयतलो. आनी हो मागलोलो क्रिस्त व्हडलो एक राय जातलो, ताचे मुखार दुसरें कोणी व्हड राय आसचें नात. हें सगळें सारकें आसलें बाबा आनी भयणी. तांची पातीनी सारकी आसली पूण चड पयस ते गेले नात. जेजू जेन्ना क्रिस्त म्हणलो शब्द उपयोग करता तेन्ना तो म्हणटा मेसाया वूड बी मोर दॅन ए मॅन. जुदेव मनशाक राखून आसले पूण हांगासर जेजू तांकां दाखोवन दिवंक शकता की मेसिया मनीसय आसतलो तशेंच देवी जावन आसतलो. हें समजूंक हें सत वळखून घेवंक तांकां नाकालें. त्या देखून आज देवा विशांत, मेसिया विशांत, क्रिस्ता विशांत जो कोण मागलेलो आसा ताचे विशांत आज जेजू तांकां सवाल करता. भवन आनी भयणींनो, संवसारांत जीवन आसचे आमी तूं आनी हांव जायते फावटी ह्या शास्त्री आनी फरिसेवा भाशेनच न्हय. ते बायबलान सांगलें हर एक घडीत पातयेल्लें. पोरण्या सुलांचें गीत आसा सगळें वाक्य तावन वाक्य धरून ताचेर पातयेल्लीं तांकां आसलीं. आमी तशेंच न्हय. आमी जेजू गोरवांच्या गोठान जल्मून आयिल्लो आमकां भोव चड रुचता. जेजून 5,000 लोकांक अजाप करून जेवण दिवचें, चर पिडेस्तांक गूण करचें, देवाचें उतर परगट करचें, मेल्ल्यांक सयत जिवंत करचें आनी तशेंच उदकाचेर चलून चलचें हें सगळें बरें दिसता आमकां आनी हें बऱ्यान पातयेता आमी. पूण हाच्या भायर आमी वचना. जेजू गोरवांच्या गोठांतल्यान जल्माल्या वरनी आनी उपरांत खुर्सार मेल्ल्याच्या की वर्तो जावन आसा आनी तो जावन आसा क्रिस्त मागलेलो सर्गींची वाट. तो जावन आसा आमच्या साल्वासावाचो केवल आनी तो मात्र एकलो साल्वासावाचो बरवसो. आमी पयस वेता पूण चड पयस पावना. As people we go far, so far, but often we have not gone far enough. पयस गेल्या पूण जाय पुरते पयस वचोना. आनी हो जाय पुरतो पयस वचनासतना रावचें हो जागो कितें आसा भावनो आनी भयणीनो, त्या संबंदांतल्यान आमकां पयस दवरता. हो एक मारेकार जागो जावन आसा. त्या शास्त्र्यां बरीं फारिजेवां बरीं आमी हांगासर आयकोवपी आसा. आमी खरी एकले जावन आसा. आमी ह्या जेजून सांगिल्ले बरवीं ह्या सर्गी रावता चड पयस ना पूण इल्ले मणी पयस आसा न्ही. त्या देखून आमी कितें करूंक जाय? ते कितें गॅप आसा. चड पयस ना म्हणलें जेजून म्हाकाय सांगलां तुकाय सांगलां ती वाट भरती करूंक आसा. ती वाट आमी चलोवंक आसा. आमी जेजू लागीं वचोंक जाय आनी ताका आमच्या साल्वासावाक आमची वाट जावन आसता ताका साल्वासावाची वाट जावन आसता ताका आमी लागीं आपोवंक जाय. कित्याक तो जावन आसा एकलोच वाट सर्गी वेचो म्हणटा जुआंव अध्याय 14 वाक्य 16. तो जावन आसा एकलोच साल्वासावाचो बरवसो कृत्यांत अध्याय 4 वाक्य 12.
आणि ही इज द ओनली डोर दॅट लिड्स टू लाईफ इटर्नल म्हणटा जो हांव अध्याय 10 वाक्य 9 आणि ताचे थंय आमी सदांच सस्नीक जिवीत जोडटले. विथ हिम यू आर सेव्ड, विदाउट हिम यू आर लॉस्ट फॉर एव्हर. तो नंतर आमी ससनाक सांडलेले मनीस जातले. आज वाचलेल्या वाचपाच्या उपरांतले एक वाक्य वर्स 37 आमी वाचलें तर थंयसर पळोवंक मेळटा, लोकांचो तो व्हड जोमो जेजू कुशेन आयकून आसलो. कित्या खातीर तांकां भोव चड खोशी जाली. कित्याक म्हळ्यार येदोळ मुसोर अहंकारान भरलेले, स्वार्थी जावन आसले, आपणाची जानवाय वर्ती म्हणून सगळ्यांनी गाजोवन आसल्या शास्त्री आनी फारिजेवांक आज जेजू तांचे तोंड दाखयता आनी त्या देखून लोक आज ताका आयकोंक लागलो. कॉमन पीपल लव दॅट आनी हें तांकां भोव चड रुचलें. न्हय, जेजूचो ते मोग करतले. कित्याक होच लोक 3 अध्याय उपरांत अध्याय 15 वाक्य 6-15 आमी पळोवंक गेल्या तर होच लोक म्हणटा खुरसाय ताका, मार ताका, जिवेशी मार ताका. दुसऱ्यान भावांनो आनी भयणींनो, इस्रायल घरांक जाय पुरती रुजवात आसली, जायते प्रूफ्स आसले. तांचे थंय पोरनो सरलो आसलो. पोरण्या सरल्यांत प्रवाद्यान सांगली सर उतरां आसली आनी ती सर उतरां हांगासर घडचीं. जेजूच्या जिवितांत नीज जावचें रूप तुमकां पळोवंक मेळिल्लें. तितलें मात न्हय, टेंपलांत वचून पळयलें तर जेजू दाविदाच्या कुळयेंतलो मोडलेलो दस्तावेज थंयसर आसले. तांकां जाय पुरते दस्तावेज आसले हो त्याच कुळयेचो मेसिया म्हूण वळखून घेवचे. पूण तरी हो लोक भलायकी बरीत आसलो तरी पिरेस्ता भाशेन जियेतालो. दोळे आसले तरी कुड्डे जाल्ले बरी आसलो, कान आसले तरी हे केप्पे जाल्ले. कित्याक तांकां तांणी चिंतले बरी तांकां मेसया जाय आसलो. तांच्या मती प्रमाणे, तांच्या शिकपा प्रमाणे, तांणी कितें समजून घेतले त्या प्रमाणे, तांच्या अहंकारा प्रमाणे तांकां मेसया जाय आसलो, क्रिस्त जाय आसलो, या माखलेलो जाय आसलो. आमी तशेंच आमकां रुजवात कांय उणें नात. आमचे थंय सगळो पोरनो सरलो आसा, सगळो नवो सरलो आसा. दोनीय आमकां बऱ्या भाशेन वाचयत आनी तुलन करून पळयत. आमच्या बोवारींच आमकां पळयत कितली अजापां घडटात, कितलें बरें जाता. हर एक कारण आसा आमी तो सोमी म्हूण पातयेवंक, तरी आमी पातयेवंक शकता गाय. देवाच्या राजतावन तूं चड पयस नाय, पूण आनीक जागो आसा, तुवें चलचें तसलो. तर देखून बाबांनो आनी भयणींनो, आमच्या तोंडा मुखार एक सवाल आसा, जेजूचो फाटलावदारी जावं. बावतिस्मा वेळार हांव क्रिस्त म्हूण वळखून घेवन हांवें जेजू सांगता कितें केलां. ह्या संवसारांत कितें जेजू सांगता आमी करता हेंच आमकां मुखल्या संवसारांत सर्गी राजांत उपकारा पडटलें. कित्याक म्हळ्यार जर तर साल्वासावाची एकच वाट म्हणून आमी जेजू पातयेवन जियेतले तर खंडीत जावन आमकां साल्वासाव मेळटलें, सर्गी बसयल्लें राज आमचें जातलें. एक दीस आमी त्या सोम्या मुखार उबी रावतले आनी थंयसर तो सोमी आपल्या सगळ्या महिमेन थंयसर आमचे मुखार आसतलो. तो दीस येता आसतना आमचो सोडवणदार जातलो या आमची जडती करणार जातलो. हे सगळें आमच्या जिविताचे वयर अवलंबीत जावन आसा बाबा आनी भयणी. जर तर आज आमी सगळें बरें म्हणून ताका तिरस्कार केला तर एक जडती करणार जावन आमचे मुखार तो उबे रावतलो. जर आमी संपूर्ण रितीन साल्वासावाची वाट म्हूण ताका स्विकार केला तर तो सोडवणदार जावन आमकां स्विकार करतलो. तर हांव आनी तूं सर्गी राजतावन चड पयस ना, पूण थोडे पयस आसा. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्परा, तुजें धर्मशास्त्र पाळटात तीं शांतीन जियेतात. सर्वेस्परा, तुझे धर्मशास्त्र पाळटात ती शांतीन जियेतात. मुझे दुस्मान आनी म्हाका दंडशितले जायते आसल्यारय तुजे कुशेतावन हांव पयस सरूंक ना. तुज्या उतराचो सार जावन आसा सत. तुजी नियमां शाश्वीत बळटात तसलीं. सर्वेस्परा, तुझे धर्मशास्त्र पाळटात ती शांतीन जियेतात. बळवंत मनीस कारण नासता म्हाका दग दितात, पूण म्हजें काळीज मात्र तुज्या उतराक तरतरता. तुजें धर्मशास्त्र पाळटात तीं शांतीन जियेतात.
ती केदींच निसरून पडची ना. सर्वेस्परा तुझे धर्मशास्त्र पाळतात ती शांतीन जियेतात. सर्वेस्परा तुज्या ताराणाची हांव वाट पळयत आसां. तुजे उपादेश हांव पाळटां. तुज्या विधी नियमांक हांव खाल जातां. सगळी म्हजी साल तुका कळीत आसा. सर्वेस्परा तुझे धर्मशास्त्र पाळतात ती शांतीन जियेतात. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. मोगचिनो तुमकां एक अपुरबायेचो दीस आमी मागतना आयच्या दिसा कार्मेल प्रेरणांत देवाच्या उतराचेर नियाळ दिवन आमची मोनां उजवाडायल्या मनदेक बाब स्टीवन लोबो कार्मेलीत याजक हांकां तुमचे सुमेस्तांची नांवीं हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार तशेंच जागतीक परिसर दिवस वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे. देवान आमकां वर्तें देणें जावन हें परिसर दिल्लें आसा. देवाक आमी अर्गां दितना तें सांबाळचें तें उर्जीत करचें तें आमची जबाबदारी कितें आसा ती पाळूंक आमी आमचें साधन चलोवंक आसा. ह्या दिशेन देवाचो आदार आमी मागया, तशेंच आमी कार्याक देवया. आयच्या दिसा जल्म दिवस आचरण करच्या सगळ्यांचो आमी उडास काडटा. तुमकां शुभाशय पाठयता. देवाची मिसनार आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. प्रत्येक जावन दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदार जावन आमी परगट केल्ल्या कार्मेल प्रेरण बायबल डायरेंत नांवां हे परी आसात. मनदीक बाप बोनिफस डिसोजा आमचोच कार्मेलीत याजक प्रस्तुतो साऊथ आफ्रिकांत मिसां वावर करते आसा. अमुल्या कॅस्तेलिनो अशोकनगर मंगळूर तावन. बर्नड हेनरी रेगो मुंबई आतां आबुधाबी तावन. टियारा ब्रिटो नेरूल मुंबई तावन. हॅपी बर्थडे तुमकां. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. तशेंच मुखार भावन आनी भयणीनो, जायत्या जाणांचे मॅसेजीस येतात की तांचो रिपोर्ट कोरोना पॉझिटीव आयला म्हूण. आमी सुमेस्तां पासून मागते आसा प्रत्येक जावन ह्या पिडेक वळख जाल्ल्या पासून धैर्य सांडिनाकात. देवाच्या आदाराचेर पातयणी दवरा. सांगतच अशें कोण पिडेक वळख जाल्लीं आसात तांकां धैर्य दिया, तांकां बुजवण दिया. आनी अशें आमी सांगता एकामेकाच्या आदारान एकामेकाच्या सहकारान हे पिडेचेर जैत वरया. तुमचे पासून आमचें मागणें मिसा वेळार तशेंच आमच्या समुदायीक मागण्या वेळार सदांच आसा. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. हो ऑडियो हेरांक धाडूंक विसरनाकात. जे कोणाक हो ऑडियो वेळार मेळना तुमचें नांव आनी गांव म्हाका वॉट्सॅप केलें जाल्यार हांव तुमकां सुखन आसतना आदल्या रातींच धाडून दितां. फादर स्टीवन पेरेरा. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.